केते बोलते मोर्चे बिचार असा सगळे फायरवर्क चल्लेलो असा पार्टी चल्लेली असा गोवन लोकल आणि मागीर फॉरेनर परत सगळे लोक जमलेले असा पार्टी करतात मजा करतात फायरवर्क्स व्हडल्यान चल्लेलो असा आणि सगळो क्राऊड असा भरपूर क्राऊड असा मोर्चे बिचार असो क्राऊड आणि खंय दिसूंक ना अशें दिसतलें तुमकां. हॅपी न्यू इयर.